ही बॉडी हांगासर आसा, हांगासर फ्लोटिंग जाता, बट आमी दाखवू शकना तुमकां ती बॉडी, इट्स सेन्सिटिव्ह पार्ट. बट हे 4 खांब्यांनी बॉडी मेळिल्ली आसा. गौरवपी हांगा जायते आसा, ते गौरवपी तांकां ही बॉडी दिश्टी पडलेली आसली आनी त्यांनी फायर अँड पुलिसाक कळयलेलें आसा. हे 4 खांब्यांनी सांताक्रूज हांगा हे मानशेर मेळिल्ले आसा. सो एज तेजी मिड एज आसा, बट अननोन अनआयडेंटिफायड बॉडी आसा. हेजेर आमी आनी अपडेट घेवन येतले. आमी आसा आतां सांताक्रूज. एज हेजी आसूं शकता ती, कारण ती आतां फ्लोटिंग जाता. सो हांगासर जे गरोवपी जो लोक आसा तांकां दिश्टी पडली ती आयज सकाळी, आनी आतां सद्याक पुलिसाक कळयलां आनी एमर्जन्सी सर्विसाक कळयलां. सो सद्या ते आतां स्पॉटार येतले आनी आमी पयलीं तुमकां इन गोवा 24/7 आमी तुमकां न्यूज घेवन येयलेले आसा. अशेंच अपडेट आमी बारीक बारीक घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.